मागण्याचे बी गोच्छानी मोगले किरलू नायले देव पुणियाऱ्या कापावणे मागणे शिकोप सारे करे आपवणे सिमिनारीन पाळलीत फुल्ली क्रिस्तात नेसलो यादनीक जालो सेवेत साखरेचो नीट वाडलो कोवली शेल्यांक चोरबाक व्हरता मोगा पोसनान दादोस करता आपले यादनीकपणाचे शिकप सेमिनारीन सोपयतूच आनी यादनीकपणाचे संस्कारनी घेतल्या उपरांत एक पाद्री आपल्या वडिलांत मोम्यार लोले फिरकोची भितर सरता पोरचेक जेजू दिवंक आनी कोवीत सभेचो वावर फुडें व्हरपाचो हेतू मनान दवरून तो ह्या फिरकोचेन आपल्या गोंवलीक वावराक आयते मनान खांद मारता ताचे मुखार एक नवी फिरकोज आनी नवी पोरचा आसता तांचे मदें मिसोळ जावपाची एक व्हड आगोडाय आसता ह्या खातीर तो पाद्री त्या कोचेकचे जिवीत शिंकपाचे कार्य मनान दवरून फुडें सोदता फिरकोजेचो वावर कान मारताना फिरकोजेचे प्रश्न आपणांक पाठयलेल्यो जबाबदाऱ्यो तशेंच हेर वावर बारीकसाणेन समजूंक तो प्रयत्न करता आनी आपल्या सांगाता आसलेल्यांचो आदार घेवन तो नवे उर्बेन आनी बळान आपलें कार्य फुडें व्हरता आपलो घराबो आपली फामील आनी आपलो गांव सगळें सोडून आमचे पाद्री आमकां आमची फामील कशी आनी आमच्या गांवांत आपलोच गांव कसो वेंग मारता फिरकोस आपलें घर आनी सांगाती आसलेली मनशां आपलो घराबो कसो मानून ते पोचेच्या बरेपणा खातीर भावपणान आनी एकवटान आपले जिवीत सारतात तिरगुजेन वेगवेगळे चोमे आसात त्या चोम्याच्या चोमातीक ते वेतात आनी हे परी ह्या जमातींनी वांटो घेतल्या जायते उत्तेजन मेळटा कोवीद सभेच्या आधुनीक मना प्रमाणे आपल्या फिरगोसकारांची आकारणी करून ते वावुरतात जावं रेतीर शिबिरां कार्यावळी करून ते फिरकोस जिवी दवरूंक वावुरतात
गायन मंडळ कोडून तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक पिरकोजेच्या वावरांत वांटो दितात. ते वेगवेगळे कार्यक्रम कोडून हाडटात आनी तरणाट्यांक तशेंच भुरग्यांक पिरकोचे खूब लागू करतात. जेन्ना वाड्यांत समुदाय जाता तेन्ना आमच्या पातळी आमी सगळीं एकठांय आयलोनी जाय. आमच्या सांगाता ते जायतो वेल सारता. सांगाता मागणे करून आमकां जेजूचो संदेश दितात आनी हे वरवी आमच्या समुदायाचो एक वट अदीक थीर करतात. देवान आमकां मुनयारी दिल्यात, तांकां आमचेशी पाठयल्यात, आमकां शेळ्यांक वाट दाखोवंक आमी चुकतात तेन्ना शिडकावंक, आमी पातकान पडून घायल जातात तेन्ना आमकां देव करपेचें ओकोत लावंक, आमचे घोवली ना जाल्यार आमचे जिवीत रस्त्या वेल्या गोरवां भाशेन जातले. पाद्रींचे हात देवान मागलोले. क्रिस्ताच्या नांवान ते आमकां वेगवेगळे संस्कार दितात आनी आमकां कुरपेन भोरतात. गांवांत मोरणां, लग्नां, फेस्तां करूंक आपल्या शेळ्यां सोबे आपली जबाबदारी ते उमेदीन करतात. पाद्री देव मुनीस कशे तेवूय जिवितांत अस्कोत केदना केदनाय ते पिडेक सांपडटात. पूण आपल्या भलायकीची कसलीच पर्वा करिनासतना आपल्या फिरगोसकारांचो ते हुस्को घेतात. गरज पडल्यार खंयच्याय वेळार पिडेवंतांक क्रिस्त प्रसाद वो निमाणो संस्कार दिवन ते फाटी सरनात. फिरगोचेन आपलो वाव कोत्ता कोत्ता वेल कसो धांवता ते कांयच कळना. आपणांक दिल्ली वर्सां पूर्ण जाले उपरांत ओदली पोत्र येतूच आनी एक नवे पावल आपल्या पाद्रीपणाच्या जिवितांत मारूंक ते फुडें सरतात. मनशां खातीर आमचे मोदले व्हरत्या देवान तुमकां विचून काडले आनी जेजूच्या काळजा सारके गोवली तुमकां नेमले. देखून देवाक आर्गां.